हॅलो फ्रेंड्स, कशी आसा तुम्ही सगळीं? समजता की सगळीं बरी आसात म्हूण? तर आयज न्हू आमी केसरवाल वॉटरफॉल वचपाची आसा आनी सारको फेमस तो केसरवाल वॉटरफॉल जायत्या जाणांनी नांव आयकलां आसतलें आनी जायत्या जाणांनी विजीट केलां आसतलें. पूण आयज न्हू आमी दिगांच वयता आनी आमी चिंतले दिगां वयता म्हणल्यार आमी तुमकांय म्हणजे व्हिडियो करून दाखयतली तेचो आनी तुमी पळयतली आमच्या व्हिडियो वरवीं ज्या कोणी पळोवंक ना आसतले तेणी. आनी सारको बरो दिसता तो एक म्हणजे स्टेप्स चलचे पडटा दिसता म्हाका आनी दिगां वयतकूच मागीर सारकें सकयल वयतकूच तो केसरवाल वॉटरफॉल म्हणून आहा. पूण हो व्हिडियो स्टार्ट करच्या पयलीं हांव तुमकां तुमचो सपोर्ट मागतां. आमकां लायक करा, कमेंट करा, सबस्क्रायब करा. हांव तुमकां तुमचो सपोर्ट कित्याक मागतां? बिकॉज आमी जाणाच आमी तुमची भाव भयणां, तुमी आमची भाव भयणां आनी कोंकणी आमची मायची भास, तर आमी भाव भयणां जाताच. तर हाकाच लागून न्हू हांव तुमकां तुमचो सपोर्ट मागतां. बिकॉज म्हाका जाय कोंकणी लँग्वेज न्हू जायत्या जाणां कडेन पावल्ली आनी कोंकणी लँग्वेज आमची भास सदांच वयर उरलेली बिकॉज गोंया, बिकॉज आमी जाणा कोंकणी आमची मदर टंग म्हणून. तर तुमी कमेंट करून आमकां सांगूंक जाता की आमचे व्लॉग्स तुमकां कशें दिसता पळय ते, आनी लायक करात. बिकॉज कितें जाता न्हू, आमकां कळोन येता तुमचें मन आनी आमकां दिसता की तुमी न्हू म्हणजे तुमकां लायक जाता म्हणून ते व्हिडियोज. आनी तशेंच न्हू सबस्क्रायब करतकूच आमकां आनी उर्बा येता व्हिडियो करपाक आनी आमकां बरें दिसता आनी उर्बा येतकूच न्हू आमी कोंकणी भास आनी म्हणजे आनी व्हिडियोज करपाक आमकां बरें दिसता. तर आमकां सपोर्ट करा. तर फायनली आतां आमी हो व्हिडियो स्टार्ट करता. आतां दिगां न्हू आमी भितर येयल्ली आसा. दिगां ते हॉल आहा न्हू सारकें, ते केसरवाल हॉल आहा पळय, वॅडींग हॉल पळय ते. दिगां सा सारकें वयतकूच मातसो भितर आहा तो चडूय पयस ना तो गो. पळय पावली न्हू, वय जायतो लोक येता दिसता तिंगा न्हांवपाक बीन. ते पयला कितलो लोक आहा पळय, तो टुरिस्ट सायटी येयले आहाय. आनी काल चड येयल्ले आसतले बिकॉज कितें आता काल संडे आहलो न्हू ताकाच लागून. तर ऑलरेडी आमी पावली. आतां आमी न्हू पळय तुमी पळोवपाक जाता इथिंग आमी गाडी दवरलेली आनी जायत्यो न्हू गाडयो थिंगा आहल्यो. आतां तशें म्हाका दिसता थिंगा गोंयचोच लोक येना, जायत्यो ट्युरिस्ट वेहिकल्स पासून आहल्यो थिंगा. आतां आमकां न्हू सारकें अशेंच वचपाक जाय इनालेसानूच. तर आमी आतां थिंगाच वयतली. सो हेजेर कळोन येता केसरवाल वॉटरफॉल कितले फेमस पळय तो. आनी पूण सरावंडींग बीन न्हू मातसो सांबाळचें पडटा बिकॉज कितें जाता न्हू पावसाच्या दिसांनी मातसो शेळो मेळो जाता न्हू, तो शेळो येता मातसो निसरण पडूंक शकता. पूण पळोवपाक जाता ह्या सिल्ल्यानसान म्हणजे सारकी भितोल्यानसान बी ती एरिया बीन आहा न्हू सारकी ग्रीनरी आनी आवाज ऑलरेडी येताच पळय तो पडटा पळय तो फ्लो तेजो हय. आनी सारको फेमस तो बिकॉज केसरवाल वॉटरफॉल म्हणजे एक फेमस लिस्टानूच येता गोंया म्हणजे ते वॉटरफॉलांच्या हेतून. आनी जायते वॉटरफॉल्स आहा आमी जाणा गोंया ऑलरेडी, बट जाय तो ट्युरिस्ट म्हाका दिसता हिंगा एट्रॅक्ट जाता. आं तेवूय आहा बिकॉज हायवे बीन आहा न्हू त्या सेल्यानसानूच मातशें पयस वयतकूच न्हू भितर येतकूच ते केसरवाल वॅडींग हॉल आहा न्हू तेजे मातशें पयस वयतकूच न्हू दिगा केसरवाल वॉटरफॉल आहा. आनी जायतो ट्युरिस्ट बीन येता पळय, सगळे ट्युरिस्ट एक्च्युली जे फोटोग्राफी करता काय बरें आहा. हांव तुमकां बॅक कॅमरा करून दाखयता. तर तुमी पळोवपाक जाता आतां आमकां स्टेप्स जेवचे पडटा, हे मातशें सांबाळचें पडटा बिकॉज कितें जाता न्हू मातसो शेळो आहा आनी काय बरो आहा पळय ग्रीनरी आहा. वय वय चोड आहा मातशें सांबाळचें पडटलें. आनी पळोवपाक जाता तुमी सरावंडींग कितलें बरें दिसता पळय तें. आनी आमी जायती म्हणजे आमीच ना दोगां जाणां कितलीं येता पळय तुमी पळोवपाक जाता कितलो ट्युरिस्ट आहा. आनी जसो म्हणजे कपल्स आहा, फॅमिलीज आहा, पळोवपाक जाता पळय फॅमिलीज बीन येयल्ल्यो आहा. आतां पळय हो तो असतो केसरवाल वॉटरफॉल, लोक बीन पळय कितलो येता पळय तो असतो केसरवाल वॉटरफॉल. आनी आमी पळोवपाक जाता पळय कितलो लोक येयला पळय तो सगळो म्हणजे फोटोग्राफी करता. आनी हिंगासान मातशी तुमी पळोवपाक जाता सो इतलो फ्लो ना सद्याक बिकॉज पावस न्हू आयज ऑरेंज एलर्ट दिल्लो आसा. पूण जेन्ना पावस चड पडटा न्हू तेन्ना तेजो फ्लो वाडटा न्हू, तेका लागून फॅमिलीज बीन येयल्ल्यो आसा आनी लोक न्हाता. म्हाका दिसता तो बिकॉज इतलो डीप ना, बट जेन्ना फ्लो आसता न्हू सारको डेंजरस. पूण खरें म्हणल्यार मातशें डेंजर एक हितून आनीक एक आहा तें म्हणल्यार फातर पडोंक शकता वयल्यानसान बिकॉज फ्लो ना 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 फ्लोवाच्या पोंदा केन्ना बसोंक पडना बिकॉज कितें आतां फातर पडोंक शकता. आनी सेकेंड न्हू फ्लोवांचा चड फ्लो आसत न्हू तो भावनूय वचोंक शकता. होच तो केसरवाल वॉटरफॉल. आनी हिंगासान तुमी पळोवपाक जाता पळय फॅमिली बीन येयल्ली आसा आनी थोडी फोटोग्राफी बीन करता हिंगा. आनी हिंगासान तुमी सकयल वयतकूच न्हू तुमी पळोवपाक जाता एक मिनी जोर कही, धाकटीशी जोर कही आसा हिंगा ही पळय तुमी पळोवपाक जाता एक धाकटीशी जोर कशी. लोक बी न्हाता आसतलो हिंगा बरें दिसता आसतलें न्हू म्हणजे वयर सान उदक येता तोंड तोंड सारकें. आनी ह्या सेल्यासान वयतकूच तेजो फ्लो अहो वयता पळय सारको बरी आसता ग्रीनरी आनी बरें हें आता. आनी पावस पडटा पळय आतां मातसो सद्याक. आनी इथिंगा आसा तें
ते न्हाता पळय ते मातशें डेंजर, एक हे कशें केप कशें आहा पळय भितरल्यान सान, ही या पळय तो केसरवाल वॉटरफॉल आनी तेच्या फाटल्यान न्हू एक केप पळय आसा आनी बरें दिसलें म्हाका, बिकॉज जेन्ना फ्लो चड जाता न्हू तेन्ना कळोन येना, बट आतां न्हू केसरवाल वॉटरफॉलूय दिसता, तो फ्लो व्हांवता पळय तो, आनी तेच्या फुड्यान एक केवूय कशी दिसता. हांव बॅक कॅमेरा करून तुमकां दाखयतलो, बट आतां न्हू हांव हिंगा येयल्लो आसा, हे पळय एक लेन कशी सारकी आनी ह्या सायडीन तो सारको तो फ्लो असो वयता. आनी हे पळय मोगेलें डार्लिंग सीन आहा, वयर आहा तेच्या फाटल्यान न्हू तुमी पयशे आसा, तुका केप पळय आसा आनी हिंगा सरावंडींग पळया तुमी सारकें वयर बीन कितलें बरें दिसता पळय ते. पावस स्टार्ट जालो एक्चुली, आमी मातशी सोंत्रेन रावल्ली आसा आनी वयर येयल्ली आसा. तर आतां हांव व्हिडियो सोंपयतां, व्हिडियो सोंपयतना तुमकां एकूच मागतां, तुमचो सपोर्ट, लायक करा, कमेंट करा आनी सबस्क्रायब करा. सबस्क्रायब करतकूच न्हू तो बॅल आयकन आसता न्हू तोवूय प्रेस करा, बिकॉज नेक्स्ट टायम आमी व्हिडियो घालतली न्हू तुमकां नोटिफाय जातोलें. तर आमी आतां नेक्स्ट व्हिडियोन येवची.